आयज आमी हांगासर तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनी जोड पालवान रवींद्र भवन मारगांव आनी नेकपीन हाणें आयज एक मेडिकल कॅम्प आनी ब्लड डोनेशन कॅम्प GMC बरोबर घडोवन हाडला आनी जायतो लोक येता आनी तियात्रिसाचो लाभ घेता. हे फक्त तियात्र स्टेज सेटींग, लायट इफेक्ट्स आनी तियात्र पळोवनारांक लागून स्टेज स्पेशली आनी हेजो एकूच हेतू म्हटल्यार तियात्रीस जायते जाण आमचे बोरना जाता ते लोकांक डिवर्टिमेंट दिता. तियात्रान नाचोन कॉमेडी करून, थोडे सॅड स्टोरीज करून, थोडे विलनाचे रोल करून, थोडे कांतारा म्हणून लोकांक फूल टायम डिवर्टिमेंट दितात, एंटरटेनमेंट दितात आनी आपल्याची भलायकी ते पळयनात. जायते तियात्रीस आमचे दुयेंसान सांपडलेले आसात आनी जायते जाण आमकां सोडून गेल्यात. सो जे सोडून गेल्यात तांकां हांव सुर्गीचें सूख फावो करूंक मागता देवा लागीं आनी जे आसात तांचे खातीर आमी हे तांची भलायकी सांबाळपाक, तांचे भलायकीची दाखल घेवचे खातीर आमी हो मेडिकल कॅम्प हांगासर घडोवन हाडलो आसा. आनी आमी समजतात जितले तियात्रीस हांगासर येतात ताणें बरे भाशेन हे मेडिकलाचो लाभ घेवचो आनी तुमची भलायकी सांबाळची. डॉक्टर स्नेहा भागवत, गोवा तियात्र अकॅडमी, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, तशीच रवींद्र भवन मडगांव, नेपकॅम गोवा चॅप्टर, गोवा कॉलेज ऑफ फिजिओथेरपी, गोवा मेडिकल कॉलेज, मागीर इम्पेरियल हॉस्पिटल आनी आमची गोवा नॅचरोपॅथी कॉलेज, ही सगळी जोड पालवान मेळून हो कॅम्प मेगा हेल्थ चॅकअप कॅम्प ऑर्गनायज केला. तातूंत ब्लड डोनेशन आसा, तातूंत ECG आसा, ब्लड टेस्ट आसा, मागीर कन्सल्टेशन, फ्री मेडिसिन्स, डायट एडवायस आनी फिजिओथेरपी, हे सगळे सर्विसीस हांगा आसा. बेजीक आयडिया इज आमचे जे आर्टिस्ट आसा, गोंयभराचे आर्टिस्ट जे आसा ते जेन्ना परफॉर्म करता, आमचे कल्चर प्रमोट करता, आमचे ट्रेडिशन प्रमोट करता वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर, तेन्ना तांचे हेल्थाची काळजी घेवपाक तितलीच म्हत्वाची आसा. आनी ते करपा खातीर एक हेल्थ इनिशिएटीव म्हणून तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांणी हें करपाचें थारायलें आनी जेन्ना आमचे कडेन ते उलयले तेन्ना आमी अवश्य करुया म्हणून आमी तांकां हो सगळो सहभाग करून आज हो कॅम्प घडोवन हाडटा. आनी बरो प्रतिसाद आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीन स्पेशली ब्लड डोनेशन तांचे जे युनीट आसा तांचे हांगा आयिल्ले आसा आनी आज म्हाका दिसता ब्लडाची खूब गरज आसा. गोंयान शॉर्टेज आसा, गोंयान ती ब्लड शॉर्टेज भरून करपा खातीर अशे कॅम्पूय बी ब्लड डोनेशनाचे जावपाक जाय आनी हेल्थ इनिशिएटिवाचे जावपाक जाय. सो सगळ्यांनी ह्या कॅम्पाचो फायदो करून घेवचो आनी बरेच आर्टिस्ट आज हांगा आमकां दिसता आयिल्ले आसा. सो तांचे लागीं हांव तांची खरी भलायकी बरी जावची अशें देवा कडेन मागता.